Dios de Patana. Come on, move faster. Time is short. You got to keep giving the good news fast. Come on, Get go going fast. fast to reach to the ends of the earth. Let's be quick in giving the good news.
You know, when you left that gate, you all were going out of that gate. I was talking to a friend of mine and I was saying, brother, we truly believe that now that we are anointed with the word of God, with the Spirit of God, we are going out to share the gospel of Christ. Hallelujah. Hallelujah. Because this brother was not understanding what we were singing in Konkani. जेन्ना आमी तेन्ना हो भाव जो का कोंकणी सोजमोना हें कितें चलता तें तांकां तो सांगतालो की खऱ्यांनीच एक खुणाक दाखोवंक की देवाचें उतर घेवन आमी वेता म्हूण सगळ्या संवसाराक. Then he said, these people are coming back. तो म्हणूंक लागलो परतून येतात तीं, They're coming back. परतून येतात I वचून. said, yes, they have finished the preaching and they're coming back with testimonies of what has happened. वेता तेन्ना पळोवन तो ब्रदराशी जातालो खंय वेतात तीं, तो म्हणटा तीं वेतात सगळ्या संवसाराक जेजूक परगट करपाक. मातशा वखदान म्हणूंक लागलो तीं परतून येतात मरे. खंय येतात तीं परतून, कित्याक लागून येतात? तो म्हणूंक लागलो तीं येतात सांगोंक गोवायकी जेजून तेंच्या जिवितांत कितें केलां तें. Hallelujah. Hallelujah. When these people started going out, he said, the service is over. The service is over. I said, the service is not over. The service has just begun. हालेलुया. Woo! Hallelujah. तो मनीस म्हणटा इंचात्तालो, तो भाव इंचात्तालो म्हणटा लोक वयता सगलो काबार जाले. तो म्हणटा ना काबार जावंक ना, आतांच सुरवात जाल्या. Hallelujah. शुभ वर्तमान परगडपाची सुरवात आतांच सुरू जाल्या. You know, when you come to this place, you will find 2 petrol pumps on the way. जेन्ना तुमी पणजेच्यान व पर्वरीच्यान सालिगांवच्यान हिंगा येतात तेन्ना तुमकां वाटेर 2 थिंगा सालिगांवांत 2 पेट्रोल पंप दिसती पडटले. Is it right? वय व ना? And the cars which have got reserve or no petrol or less petrol, they will go to the pump and fill up the tank. आनी जे पेट्रोल गाडयेंत उणी जाल्या व रिझर्वांत आसा ती बेगीन भितर सोदतली आनी पेट्रोल घालतली. And once the petrol is full, the person can use that petrol till it requires a refill. आनी तो मनीस पत्तून लागतलो गाडी चलोवपाक जे मेरेन पत्तून तेका उणें दिसतलें पेट्रोल आनी फुडें पावचो ना दिसतलें. In the same way, this is the petrol of heaven to be filled in this place. तेच भाशेन ते पेट्रोल पंपा भाशेन म्हणटा हो एक जागो जंय येता मनीस जेन्ना आपलें जिवीत काबार जाता अशें दिसता तेन्ना येता पवित्र आत्मा भरूंक, पवित्र आत्म्यान भरूंक. And this petrol pump, I'm a witness, it just got constructed about a few months back. आनी हे दोनी पेट्रोल पंप जे हिंगा येयल्यात ते थोड्याच म्हयन्यान जाले ते चालू जाल्यात हिंगा. Before that, it was just a plain ground. पयलीं आदीं थिंगा कांयच नासलें. I've been coming to this place many a times. I did not see the petrol सुमार pump. 10 वर्सां तो गोंयां येता पूण केन्नाच ताका ते पेट्रोल पंप दिसती It पडोंक was ना. just constructed a few months back. थोडेच म्हयने जाले तेंचो ते बांदकाम केल्यार. Today God is looking to you and saying, who can open a petrol pump like this in their own villages, in their families? Come on, you are the one. देवा कारगां ते कंपनी पासत त्या मनशां पासत कोणें तरी सालिगांवच्या मनशान चिंतलें लोक त्रासान पडलेलो आसा, लोकांक पेट्रोल बाटलेनी मेवता, पेट्रोलीक त्रास जाता, तेणें येवजिले आनी पेट्रोल पंप घातले. हालेलुया. तेच भाशेन देवूय सोदता कोणाकूय तरी आमचे भितरलो सगल्यांक आमचेर नदर मारता आनी पळयता तूं पेट्रोल पंप घालूंक तयार आहा. जायते जाण पिड्ड्यार जातात संवसारांत, जायते जाण दुयेंसांनी मरतात, जायते जाणी काजारी दुस्पट जाला, कितें त्रास जाता. तूं तुजो हे भाशेन पेट्रोल पंप घालून आदार दिवपाक, देवाचें उतर दिवपाक, पवित्र आत्मा दिवपाक तयार आसाय. 14 years back when we came to Goa, we had a small pump. 14 वर्सां पयलीं जेन्ना आपण म्हणटा गोंयांत भितर सरलो एक धाकटेंशें दुकान गायलें पेट्रोल विकपाचें. And in that petrol pump came only one family. आनी तितूंक फकत ते पेट्रोल
हांवूच वेतालो And this family took me to another place where they needed some petrol. आनी कोणागेर पेट्रोल उणी आसली म्हण हांव ताका तेंगेर घेवन गेलो So we supplied petrol there. आनी हे भाशेन ती पेट्रोल देवाच्या In उतर those days we did not have our own petrol, but at least we had petrol in the bottle, and we kept giving petrol in the bottle. हालेलुया तेन्ना जे भाशेन इतलो तेंप इतलीं वर्सां कालांगूट कांदोलीं शिंकेरी पेट्रोल बाटलेनी विकतात ते भाशेन आमी पवित्र आत्मो थोडो थोडो घेवन थोड्या थोड्या जाग्यांचेर वेताले And we began to distribute the Batleni gospel of Christ. आनी हे भाशेन धाकट्यो बाटलेन दिलोल्या भाशेन जेजूची खबर एक एक वराक हिंगा ह्या घरांत एक वराक त्या घरांत तशें दिताले We started with home delivery. मागीर ही सुरवात जाली घरांनी दिवपाची The home delivery. घरांनी दिवपाची God saw the faithfulness. देवान पळयले बरें काम कोत्ता तें So God said, I want to prepare a gas station of heaven where people can come and get their refill in this place. हालेलुया देवान आमचे काळीज पळयले आनी व्हडलो जागो दिलो कित्याक घरांनी भोंवपाचें जाणून सगलीं घरां हिंगा येवन पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाच्या उतरान बरोवंक येदो व्हडलो जागो दिलो And he's saying today he's saying one thing. The people who are come today are not the ones who are just coming to fill the petrol. They are the ones who are going to start their own petrol pumps, man, of heaven. Hallelujah. आनी आयज दर एकल्याक पळोवन देव अशें म्हणटा तुमी जावन आसात तसलींच जी तुमच्या घरांनी तुमच्या गांवांनी असलीं स्टेशनां देवाच्या उतराचें उतर परगटपाचें देवाचो आत्मो फुकट दिवपाचें जेवण फुकट वांटपाचें असले मनीस तुमी जावन आसात जे तुमच्या गांवांनी तुमच्या शारांनी तुमी असलोच वावर कोत्तले Hallelujah. देवाक व्हडल्यान ताळयो मारात Hallelujah. Hallelujah. Even if the word of God is being preached to you now, जरी तर देवाचें उतर तुका हिंगा परगट जाता don't get offended. वायट धरी नाका There are some who are standing and saying, I am ready to move out. Some are sitting and saying, I am tired, I can't move out. कांयच बसलोलीं आहात उबी आहात तुमी अकमानीत जायनाकात थोडी म्हणटात उबी रावन म्हणटात दुनिया हांव तयार आसां पेट्रोल स्टेशन करपाक म्हज्या गांवांत म्हज्या वाड्यांत देवाचें उतराचें राज परगटपाक असलें घर तयार करपाक हांव रेडी आहा थोडी तोकल्यांत थोडी म्हणटात आपण बसोन हांव कोत्तां दुनिया I want you to think about Ai. आपण म्हणटा आईची खबर पळयता No baptism certificate, बातिस्माची सर्टिफिकेट ना but she is also going house to house, home delivery. पूण ती सद्या घरांनी ती पेट्रोल देवाचें उतर देवाचो आत्मो देवाचें जिवीत घेवन वेता My friend, anyone who believes in this word, you don't need license from somebody, you get license from God to distribute. जो कोण स्वत मानता देव कितें सांगता तें तेका कोणाचीच परवानगी नाका तेका जाय फकत देवाचो आत्मो घेवन वचोंक घरांनी दुसऱ्यांक जिवीत दिवपाक Hallelujah. Hallelujah. I don't understand what's happening. This whole side is sitting, this whole side is standing. I don't understand. I don't understand. I don't understand. I don't understand. आपल्याक म्हणटा एक सोजमोता दोर एकल्याक एकटोलोल्याक पळयता आनी तूं पेट्रोल पंप घालता ते भाशेन देवाच्या उतराचें घर बांदता म्हूण तो देव जाणा पूण थोडी म्हणटा बसल्यांत थोडी म्हणटा हे सायडीन उबी आहात हे सायडीन म्हणटा बसलोलीं आसलीं कसले पेट्रोल पंप कसले देवाचें उतर कोण घालतलो कशें घालतलो तें आपल्याक म्हणटा सजमना पूण हांव जरूर जाणा देव तुका पळयता आनी तुज्या गांवांत तुज्या घरांत असलें घर बांदूंक आपयता Hallelujah. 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 Hold man. There was a time when one lady in my life took my hand and took me to the retreat house. Can you take me? एक दीस आसलो
एक ओस्तोरी ताच्या घरा येयली. तेचे बायलेक सांगलें हांव जाणा जरी तर तुजो घोव पिसो जाला हांव जाणा एक जागो ताका बरो करतलो यो म्हज्या सांगाता. And when she took me, I did not know where I was going. जेन्ना ती ओस्तोरी ताका वत्ताली तो नको आसलो ती खंय वत्ता ती. If anybody had to ask me what's my name, I did not know. त्या वेळार ताका तरी कोणें विचारलोलें अरे तूं कोण तुजें नांव कितें तो म्हणटा आपूण नको आसलो. I had no memory. तेची तकली पिड्ड्यार जालोली विसरतालो तो विसरलोलो. I knew nothing. आपणाक कांयच सजमो नासलें. And I was brought to a gas station. 30 आनी 3 वर्सां ताका आसलीं तेन्ना आनी ताका एका पेट्रोलीच्या पेट्रोलीच्या स्टेशनार व्हेलो. The name is Retreat House. त्या पेट्रोल पंपाचें नांव जावन आसा रेतिराचें घर. And there the word of God was being preached. आनी थंय देवाचें उतर प्रगट जातालें. And I was sitting just like you are आनी sitting, तुमचे भाशेन आपूण बसून आसलो. not knowing my future. म्हजो फुडार म्हाका दिसती पडून आसलो. Totally broken, सारकोच तुटोन मोडोन पडलोलो. totally सhattered. सारकोच काबार सो जाल्लो. And at that time, this lady was holding my आनी hand. त्या वेळाचेर ही वस्तोरी ताचो हात धरून आसली. Her hand was saying, don't worry, तिचो हात म्हाका सांगताली भिये नाका God is with you. देव तुज्या सांगाता आसा. God is with you. देव तुज्या सांगाता आसा. God is with you. देव तुज्या सांगाता The आसा. word of God was going on being preached. देवाचें उतर परगट जायत आसलें. I kept on hearing. हांव आयकत रावलो. I kept on crying. हांव रडत रावलो. I did not know what was my future. फुडार म्हाका कितें तो दिसती पडून But आसलो. praise God, the more and more I heard the word, पूण जितलें उतर हांवें आयकलें देवाचें now the word began to talk to me. आतां तें उतर म्हजेशी उलोवंक लागलें. I changed my thinking. हांवें म्हजी चिंतना बदलली. I changed my हांवें thinking. म्हजी चिंतना बदलली. It changed my life. म्हजें जिवीत बदललें. I went on the rooftop and told everybody I was a sinner. I was living in sin. I did this. I did that. But Jesus forgave me. हांव घराचेर वयर सरलोल्या भाशेन सगल्याक वयर वेतालो स्टेजीर वेतालो आनी सांगतालो हांव असलो पातकी आसलो हांवें अशें केल्लें पाड हेचें तें पाड घातलां अशें केलां तशें केलां पूण बरी खबर जेजून म्हाका बक्षिला जेजून म्हाका साल्वार केला. Hallelujah. Hallelujah. I kept on telling the people, according to the word of God, God has not only forgiven me, He remembers my past no more. हांव लोकांक सांगत रावलो जेजून म्हाका न्हूच बक्षूंक ना तो आनी म्हजें पातक उगडास लेगीत करिना म्हज्या पातकाचो उगडास देखून ताका ना. He forgave me and gave me a new life. ताणें म्हाका बक्षिला आनी नवें जिवीत दिलां. He gave me His Holy Spirit. ताणें म्हाका ताचो आत्मो दिला. So I went around telling everybody. आनी अशें हांव सगल्याक सांगत गेलो. And after a few months, आनी थोड्याच म्हयन्यांनी when my life began to change, जेन्ना म्हजें जिवीत बदललें I had the first small station. एक धाकटोसो गाडो कसो म्हजो म्हाका मेळलो. And there was only one student. एकलोच मनीस त्या गाड्यार येतालो. And I began to share the word of God to that student. आनी आपूण देवाचें उतर ताका शिकोवंक लागलो. She was a teacher. ती बस्तोरी जावन आसली एक टिचर. She went to school ती इस्कॉलाक शिकोवंक वेताली and went and spoke to other teachers. आनी वचोन ती दुसऱ्या टिचरींक सांगोंक लागली. The following Thursday was a holiday. दुसऱ्या ब्रेस्ताराक सुटी आसली इस्कॉलाक. So 2 more teachers came for the Bible study. आनी 2 टिचरी आयल्यो त्या दिसा. The next week, Thursday, येता तो आनी एक सुमानाक ब्रेस्ताराक one of the teacher who came brought the brother who was playing the keyboard. आनी ह्या दुसऱ्या ब्रेस्ताराक जो भाव आतां दनपारच्या वेळार जेवणाक गेलोले तेन्ना जो ऑर्गन वाजयतालो ती टिचर त्या आपल्या शेजाऱ्याक त्या भावाक घेवन येयली. That brother received the power of God. त्या भावाक कळोन येयली देवाची पदवी ताका मेवली देवाची पदवी. He went and brought this brother for the Bible study. What? आनी तो भाव ती देवाची पदवी घेवन आयलो आनी तो म्हाका घेवन ब्रदराशी आयलो. At that time we did not know the future. तेन्ना आमकां कांयच एक फुडार एक पत्रें लेगीत ते भाशेन वयर येतलें म्हूण आमकां दिसती पडनासलें. At that time he was unemployed. आनी तेन्ना हांव बेकार काम सोडून कुवेट सान चितनाच्या भारान चेपोन घरा येयलो. Do you know who are my team members? तूं जाणा कोण आसताले आपणाच्या सांगाता देवाचें उतर आयकोंक? Gangsters.
जे कोण झगडे कोत्ताले, jobless, जे कोण बेकार असले, drunkards, जे कोण बेबदिकायेन सांपडलेले, they were my team members. ते जावन असले आपल्याचे सांगाती. Believe me, my friends, स्वत मानात हांव कितें सांगता तें. when I was preaching in their parish, जेन्ना एक पयलेच इगोज ताका उतकी जाली ती आमच्या पिलारच्या पाद्रीनी जू कोलीवाडा पिलारचे पाद्री इगलो चलयता तितूंक ताका येवकार मेवलो. when I was preaching there, जेन्ना तो तुवें शिकयतालो there was a slogan said, एक असो एक घराणें चलतालें. if you don't want to work, go Jori and to- join him. जाका कोणाक काम करूंक नाका तो हाचे बराबर वच जॉयन जाव. All the bhiodas, go to the bhioda. जे कोण बेवडे आसात सोरो पियेतात तेजेशी भोंवात. They believed even I am a bhioda. तांकां दिसतालें होय एक बेवडा बेबदो म्हूण. All the useless, go and join with him. जे कोण कित्याक सिरी पडना जेंकां कांय काम धंदो ना वसात ताच्या सांगाता. All bad names. सगलीं वायट उतरां आयकोंक All येतालीं. bad names. सगलीं वायट उतरां आयकोंक There येतालीं. was not a single person who was employed in the team. त्या वेळाचेर म्हज्या सांगाता कोणूच एकलोय कामाक नासलो. I was the only one who was having the business. फकत आपल्याशी एक धंदोच कारभार But चलतालो. nobody knew that I had a पूण business. कोणाक खबर नासली म्हजेशी चलतालो म्हूण एक And I never धंदो. told them that I have got a आनी business. तो कोणाक सांगो नासलो आपण एक धंदेकार बिझनेस. I used to live like just like them. आपण तो आमचेच भाशेन जियेतालो. And I said, God, none of my brothers have got a job. आनी भाव म्हणटा आपण बापा दुनियाशी उलयतालो पळय दुनिया कोणाकूय एक सगळे बेकार In आसात. those days, God taught me Romans 4:17. Call things that be not as though they were. I told them, now start thanking God that God has given you fantastic job. They began to pray. Within 3 months, there was not a single team member. They all went abroad having fantastic jobs.